हांव असो न्हू की इलेक्शन येयलें म्हणून आतां धांवून येयलां. लास्ट पांच वर्सां हांव कावन्सिलर आसलेलो. सो कावन्सिलर आसलो तेन्नासून म्हाका कितें, हांव सोशल वर्क करिता. सोशल वर्क करपाक सुद्दां न्हू तुका खंय तरी एक गोवोरमेंटाचो सपोर्ट जाय, खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म जाय. सो लास्ट पांच वर्सां केल्या ती हांवें लिमिटेड केला. एक वॉर्ड नंबर म्हाजो एक वॉर्डान वॉर्ड नंबर सिक्सान केल्या. सो आतां जर मुरगांवान जर काम करतलो जाल्यार खंय तरी तुका एक व्हडलो स्टेप घेवपाक पडटा. सो त्या इंटेन्शनान म्हाजें कितें आसा, मुरगांवान फूल काम करपाक जाय त्या इंटेन्शनान आयज हांवें आमचे आयज इंडिपेंडंट कँडिडेट म्हणून एज अ कँडिडेट ह्या अपकमींग असेंब्लीक रावपाक म्हणून हांवें आयज ऑफीस इनॉग्रेशन केलां. सो ताका लागून म्हाजे फ्रेंड्स सगळे म्हाज्या वांगडा आहा. सो ते हितून आमी फुडें सरला. आनी सेकेंड थींग कितें आसा, मुरगांवान लोक कितें करता, कँडिडेट रावता म्हणल्यार तो वायट हो वायट म्हणून आपूण रावता तसले आसा. सो म्हाजें तसलें कांय ना, हांव कोणाक वायट म्हणना. म्हाजो हेतू इतलोच आहा की मुरगांवांतले लोक जी युनिटी आसली न्हू ती युनिटी एक कडेन उरपा जाय. ही दादागिरी जाता, हेका आपूण दाखयतलो, आपूण जिखले तेका दाखयलो, तो जिखले हेका दाखयतलो, हे म्हाका ते नाका. म्हाका सगळे एक येयलेले जाय, सगळे एक प्लॅटफॉर्म. आमी मुरगांवचे आमी एक, हे एक मॅसेज पावपाक जाय, एक पीस आसपाक जाय मुरगांवांत आनी लोकांची कामां जावपाक जाय. हांव मुरगांवचो सेवक म्हणून फुडें सरला. मुरगांवचो राजा जावपाचें ना म्हाका, मुरगांवचो सेवक. पब्लीक हे मुरगांवची राजा आनी तांकां जेन्ना पब्लीक म्हाका कितें सांगतली, प्रजा जी कितें सांगतली, तें काम करपा खातीर हांव फुडें सरलां. आनी ताका लागून हांव लोकां कडेन मागता की तुमचो म्हाका मोग ब्लॅसिंग्स आनी लव दिवपाचो आनी म्हाका हें कार्य करपाक तुमचो मदत करपाची. चड व्हडलें घेवन बसना, लोकांक जें नॅसेसरी आसा पळय तेंच. आतां उदक लोकांक 24 वरां मेळटलें म्हणून न्हू उदकाचे दोन टँक बांदल्या. पूण आयज लोकांक मरे उदक 24 अवर्स मेळना. उदक मेळटा सकाळचें 1 वर. जी घोव बायलां दोगूय कामाक वयता न्हू, तांकां भुरग्यांक स्कुलान वच, तांकां कामाक वच मरे, हें खूब प्रॉब्लम जाता. सो कमीच कमी 4 वरां उदक जाय. हे 4 वरां सकाळीं 2 वरां, सांचे 2 वरां. फक्त हांव बेश्टो MLA म्हणून इलेक्ट जालो, गोवर्मेंट येयलो ना येयलो तें लागना म्हाका, जाल्यार हांव हें लोकांक दिवपाक शकता. प्लस गार्बेज कलेक्शन आसा, हें न्हू दुसरें आमचें आमचे गोंयानूच थोड्या कडेन गार्बेज कलेक्शन फ्री आसा, थोड्या कडेन चार्जीस आसा. हांव हांव MLA जालो, MLA जिकोन येयलो, हांव हे गार्बेज फ्री एक फ्री टोटल फ्री गार्बेज कलेक्शन आसा तें फ्री दितलो. एक्चुली स्वच्छ भारता कडल्यान फंड्स येता, एक पयशे घेवपाचे न्हू, कित्याक घेता हे म्हाका हेजेर उलोवपाचें ना. पूण हांव येयलो जाल्यार हांव फ्री दितलो. लायट जी वयता कोर्टान आमचे मुरमुगांव, पूण कितें जाता खबर आसा, लायट गेली पूण आमची येवपाक 4-4 वरां जाता. त्याच जाग्यार मरे आमचो पोर्ट आसा, पोर्टान 24 वरां लायट आसता. सो हो डिफरन्स कित्याक, कळ्ळें न्हू, हेजेर सोल्युशन आसा. सेम फेसिलिटीज आमची लायट वचोन वचोन एक 10-15 मिनटां वचत जाल्यार वयतली. पूण ती सुद्दां मरे हांव जाता तितली ते नॅचरली जे वचपाचे ते वयतली. पूण ती लायट गेली जाल्यार 10-15 मिनटां भितर हांव MLA जालो न्हू जाल्यार हांव ती सर्वीस लोकां कडेन प्रोवायड करतलो.